माड ते सगळे मरण पडले पळय, सारखे दाखय, सगळे माड मेल्या, सगळे माड मेल्या. हे अचानक हे माड कशे मेले आणि हांगा आसलेले सगळे माड जिते आसा पळय, हेवटेन दाखय, कळ्ळें? हे पळय हेवटेन दाखय, हे सगळे माड हेवटेतले जिते आसा. तर हे माड मेले कशे? ऑर्डर खंय, कळ्ळें तुका? ही ऑर्डर नंबर मातशें झूम कर. ऑर्डर नंबर, ऑर्डर ऑफ सेक्रेटरी TCP, हे पळय तो दुसरो डेटेड 2018 दिल्ली खंय, कळ्ळें? 2018 कोण जालो TCP मिनिस्टर? हे सगळे दाखय मातशें. म्हणजे डिस्ट्रक्शन करपाक आमचो सरकार कितको मदत करता ह्या लोकांक हे तुम्ही पळोवपाची गरज आसा. सर आयज जी कंप्लेनू फायल जावपाक जाय, माडाची झाडां इतकी मेली कशी, फक्त थोडीशी झाडां कशी मेली हे बी म्हाका कळपाची गरज आसा. आयज हेंच्यांनी सत्यानाश करून उडयलेलो आसा गोंयचो. हो सत्यानाश खंय तरी थांबपाक जाय. यो पळय, हो आमचो जनरल वॉटर बॉडी, हो वॉटर बॉडी एकदम पिड्ड्यार करून उडयलेलो आसा. पंचायतीचो मात सुद्दां हेजेर लक्ष ना. ही जनरल वॉटर बॉडी नॅचरल वेस्ट मरे, तुमी त्रासांनी घालूंक सोदता लोकांक, बुट्टी हाडून गोंयकारांक उडोवंक सोदता मारून. हांगा लोकांक पिवपाक उदीक मेळना, तूं स्विमींग पूल बांदपाक दिता हांगा. एका म्हणटा इलिटरेटांचो सरकार. हे शिकून सवरून लोक बुरूत, कळ्ळें? हे जे चल. सर येवकार तुमकां. नमस्कार. आयज हांव निल्ला येयल्लो आनी निल्ला जेन्ना हो प्रोटेस्ट जालो तेन्ना म्हाज्या नजरेक काही पिक्चरां आयलीं, काही दृश्य आयले. ते दृश्य पळयले उपरांत म्हाका दिसलें की हो सरकार लोकांचो नाश करता तो करतात. सरकारान आसलेले लोक, सरकार म्हणजे आमी कोणाकय चुकीचे ब्लेमिंगान वयता, तर हे एनवायरमेंटाचोय नाश जाता. जर हे आमचे गोंयकार हांगा धंदो करता ते जर इलिगल आसा, तर हे शेतान जे येदे व्हडले बांदता हे कशे लिगल? हे मातशें म्हाका सरकारान दाखोवचें. आनी हांव सायडीक एक हांगा म्हाका दिसता वॉटर बॉडी आहा, तें हांव तुमकां दाखयतां. मातसो असो यो. हे पळय, हे माड पळय तूं, हे माड ते सगळे मरण पडले पळय, सारखे दाखय, सगळे माड मेल्या, सगळे माड मेल्या. हे अचानक हे माड कशे मेले आणि हांगा आसलेले सगळे माड जिते आसा पळय, हेवटेन दाखय, कळ्ळें? हे पळय हेवटेन दाखय, हे सगळे माड हेवटेतले जिते आसा. तर हे माड मेले कशे? आयज सरकाराक हे म्हाका दाखोवपाची गरज आसा. हांव मातसो फुडें यो म्हाज्या वांगडा. हो हांगा आसलेलो सगळो वॉटर बॉडी, हो सगळो वॉटर बॉडी आणि हे सगळे शेत. हे शेत जाल्यार हें शेत आसपाक जाय. आतां हायकोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे जर ते गरीब लोकांच्यो जर तुमी फीश मार्केट काडूंक शकता, तर हे येदे व्हडले कित्याक मोडूंक शकना? आयज हे काही प्रश्न तेंच्यांनी जे आमचे नॅचरल जे माडाची झाडां आसा, ती माडाची झाडां सुद्दां मारून उडयली. अशें आयकूंक येयलें की पर्पजली मारल्या म्हणून. यो पळय, हो आमचो जनरल वॉटर बॉडी, हो वॉटर बॉडी एकदम पिड्ड्यार करून उडयलेलो आसा. पंचायतीचो मात सुद्दां हेजेर लक्ष ना. ही जनरल वॉटर बॉडी, कळ्ळें? आतां हें उदीक हेवटेन सुद्दां वयता, ते वयतले कशे? आनी हें शेतान बांदलां अकॉर्डिंग टू मी एक्चुली, कळ्ळें? शेतान बांदलेलें आसा. तर हें जे इलिगल आनी ही जी झाडां तोडून जे एनवायरमेंटाचो जो नाश जाता पळय, वो कोणाच्या बऱ्या खातीर जाता हें आयज सांगपाची गरज आसा. ह्या पंचायतीन निल्ला न्हू, हें निल्ला पंचायतीन जर ते फिशवाले आमचे गोंयकार जर इलिगल आसा, तर हो लिगल आसा कसो हें म्हाका पंचायतीन आतां दाखोवचें. आनी ही झाडां मेली कशी हेजी कंप्लेनू फायल जावपाक जाय. माडाची झाडां इतकी मेली कशी, फक्त थोडीशी झाडां कशी मेली हे बी म्हाका कळपाची गरज आसा. आयज हेंच्यांनी सत्यानाश करून उडयलेलो आसा गोंयचो. हो सत्यानाश खंय तरी थांबपाक जाय. पळय आमी कितें करतात, येतात उलयतात, बोवाळ घालतात, वयतात. फाटल्यानचो एनवायरमेंटाचो जो नाश जाला पळय तो कोणाक दिसती पडना. आयज म्हाज्या नजरेक हाडलो, हांवें तुमच्या सगळ्यांच्या नजरेक हाडलो. आनी हांव जे उलयता पळय परत क्रांती हाडपाक जाय, क्रांती हाडपाक जाय. क्रांती हे एनवायरमेंट वाचोवपाक हाडपाक जाय. क्रांती हेज्या खातीर हाडपाक जाय.
गोंयकारांचो अधिकार गोंयकारांक दिवपा खातीर हाडपाक जाय. गोंयकारांचो अधिकार मेळना फक्त ह्या असल्या लोकां खातीर. आयज स्टेटमेंट येता की मायग्रंटाचे स्लम वाचोवच्या खातीर खंय हायकोर्टाच्या ऑर्डरीक चॅलेंज जातली आनी गोंयकारांक रस्त्यार उडयले. हेजे असले वायट दृश्य आनी म्हाका दिसता खंयच्याच स्टेटीच्या लोकांचेर येवंक ना येवचें ना जे गोंयान जे चल्लां तें. प्लीज डोंट लिटर हियर. हे पळय आयज आनी एक सर्कस दाखयता TCP डिपार्टमेंटाची. हे पळय हें आतां वॉटर बॉडी जायन दाखयली ऑपोजीट सायडीच्यान वॉटर बॉडी हें शेत आनी हें बी शेत. आनी TCP प्रपोज कंस्ट्रक्शन ऑफ हॉटेल एंड स्विमींग पूल खंय इन प्रॉपर्टी बेरिंग सर्वे नंबर 8/1A situated at Nerul village of Bardes तालुका गोवा फॉर बेस्ट लोकेशन प्रॉपर्टीज प्रायवेट लिमिटेड. आमची शेतां पिड्ड्यार करून एडवर्टायजमेंट चल्ला आनी हे TCP अप्रुवल लेटर टेक्निकल क्लियरन्स ऑर्डर खंय कळ्ळें तुका. ही ऑर्डर नंबर मातशें झूम कर. ऑर्डर ऑफ सेक्रेटरी TCP हे पळय तो दुसरो डेटेड 2018 दिल्ली खंय कळ्ळें. 2018 कोण आसलो TCP मिनिस्टर हे सगळें दाखय मातशें. म्हणजे डिस्ट्रक्शन करपाक आमचो सरकार कितको मदत करता ह्या लोकांक हें तुमी पळोवपाची गरज आसा. सर हे जे आतां नोटीस मारल्या तेतून जनरल बॉडी म्हणजे विलेज पंचायत सुद्दां आसा आनी विलेज पंचायतीनूच तेका विलेज पंचायत पळय हांगा हे वॉटर बॉडीज तुमकां दिसती पडना. परमिशन जे तुमी दिता पळय तुमकां हें दिसती पडना. मातशें दाखय मरे दिसती पडना हें तुमकां. हे नॅचरल वेज मरे तुमी त्रासांनी घालूंक सोदता लोकांक. बुट्टी हाडून गोंयकारांक उडोवंक सोदता मारून. हांगा लोकांक पिवपाक उदीक मेळना तूं स्विमींग पूल बांदपाक दिता हांगा. हेका म्हणटा इलिटरेटांचो सरकार. हे शिकून सवरून लोक बुरूत कळ्ळें. हें जे चल्लां पळय गोंयान हें खऱ्यांनीच आमकां परत उलयता. हांव क्रांती हाडपाक जाय ह्या असल्या डिस्ट्रक्शना खातीर हांव उलयतां. म्हाका मजा येना हें करपाक. तुमी गोंयचो नाश करपाचो बंद करा हांव उलोवपाचो बंद करता. सारको सरळ हिशोब आसा म्हाजो. आयज जे आमच्या गोंयान जे चल्लां पळय हें दाखय. हे पळय पंचायत जर इतकी फॉर्म आसा गोंयकारांक ऑर्डरीचे हायकोर्टाचे तर हो गार्बेज कितें करता हांगा. दाखय मरे गार्बेजूच दाखय. पळय हो गार्बेज कितें करता सगळो गार्बेज हो कितें करता हांगा. तुमकां कामां करपाची ना. कामां करपाक जायना तुमच्या कडेन. CCTV कॅमेरा बसोवपाक जायना. हांगा नो डंपिंग गार्बेज म्हणून एक बोर्ड आसपाक जाय तोय ना. हांगा अंधाधून चल्ल्या अंधाधून. सर तुमी कितें कंप्लेंट बीन दितले रिगार्डींग इशूचेर बीन. ह्या बिकॉज जजमेंटू येयलाच तसो न्ही ना. जजमेंट येयला बरोबर आसा. हांव जजमेंटाच्या अगेन्स्ट वचना. हांवूच सांगता की ह्या जजमेंटाक सगळ्यांनी फेवर करचो. पूण हांव म्हणटा कितें मायग्रंटाची घरां वाचोवपा खातीर तुमी स्टेटमेंट दितात गोंयकारांचें करूंक जायना काय म्हणटा तुमकां. जेंच्यांनी हो ऑर्डर हाडला पळय तेंच्यांनीच गोंयकारां खातीर रिलॅक्सेशनूय हाडपाक जाय. तुमी बिलां पास करतात न्हू संसदान एसेंब्लीन बिलां पास करतात. त्या बिलान हें कित्याक करिना तुमी. हें बील कित्याक हाडिना तुमी. आयडेंटिफिकेशन ऑफ गोवनचें बील कित्याक हाडिना तुमी. लँड कन्वर्जनचें बील कित्याक हाडिना तुमी. लँड प्रोटेक्शनचें बील कित्याक हाडिना तुमी. जर हें बील हाडलेलें जाल्यार आयज हें जावचेंच नाशिल्लें. आनी आयज आमचो हो एनवायरमेंट डिस्टर्बूच जावचो ना. माड मारून उरलेले अक्षरशा तेंच्यांनी. हेज्या खातीर ती बिलां इम्पॉर्टंट आशिल्ली कळ्ळें. आयज त्या बिलांचो वालोर म्हाज्या सारको मनीस समजता म्हणून हांव ह्या भुरग्यांक सपोर्ट करता. हे पळय रस्त्याचेर पळय सगळे असले प्रोजेक्ट हे सगळे रस्त्यांचेर उडयतात. रस्तो आतां कोणाच्या बापायचो तेंय कळना. हे दाखय सगळें कितें चल्लां पळय हांगा. पळय म्हणजे गोंयकारांनी करपाचेंच ना काय न्हू. आयज एक प्रश्न विचारता गोंयकारांक हांव. आमी गोंयान आमी गोंयकार मायग्रंट जालेले आसा गोंयान अशें सरकाराक दिसता काय आमच्या. आवी मायग्रंट्स. सरकारान आयज म्हाका आन्सर करपाची गरज आसा. देव बरें करूं. थँक्यू सर.